तुमच्यावर एक आरोप जाता घराणेशाहीचो. तुम्ही कॅन्डिडेट दिल्यात तितून 3 जाग्यांचे घराणेशाही. Goa Forward has done a serious allegation on your top leader, BJP top leaders are involved in taking haftas from the night club. What do you feel? तो म्हणटा की चडशे बीजेपीचे लिडर्स आहात ते इलिगल पब्स आणि डान्स बार चलयता. पुरावे दिव सरसकट तो अदरवायज ऑल्सो बरयता न्ही. आय विल रायट टू चीफ सेक्रेटरी, आय विल रायट टू द विजिलन्स, आय विल रायट टू द कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी. हू स्टॉप्ड हिम? ताणें बरोवंक जाय. मागीर ताजे कडेन ते दम ना खंय करपाक, फक्त उलोवप. म्हणून ताका मनीस परत पोपट म्हणटा ते. म्हणून ते क्रॉस वर्ड पळय तांचे चलता ते त्याच खातीर. सो लेट हिम कम विथ ऑल द लेट हिम. फक्त उलयनाका म्हणून लोकांक पिशे करपाचें राजकारण न्ही हें. आणि तुमचे थोडे सध्याचे जे जिल्हा पंचायत मेंबर आहेत ते काँग्रेसान प्रवेश केला बीजेपीतल्या, कशे पळयता? जो पळय कोण विधानसभा आपल्या जिल्हा पंचायतीचे निवडणूक लडोवपाक सोदतलो, अति म्हत्वाकांक्षी आसतलो, तो 100% 100% पक्षान रावतलो तसो ना. ताका निवडणूक लडोवपाक जाय म्हणून तो सोडटलो, राजीनामा दितलो आनी वतलो. आमी जे कोण आसा तांचेर योग्य ती कारवाई जरूर करतले. पक्षान भितर एक प्रकारची शिस्त हाडपाक आनी त्याच बरोबर पक्षाक शिस्त हाडटना संघटन मजबूत करपाचो आमचो भर आसा. आनी लोकांक आवडटा, लक्षांत दवरात, लोकांक पक्षनिश्ठा आवडटा. लोकांक जाय ताणें आपली कामाई केल्ली जाय. सरकारा कडल्यान सगळ्यो उपलब्धी आसा त्यो सगळ्यांनी पावोवपाक जाय. आनी म्हणून तर भारतीय जनता पार्टीचो एकमेव जो लिडर आसा नरेंद्र मोदीजी, जो अठरा वरां काम करता, ते सगळे स्तरातले जाणटेल्यांतले जाणटेली आनी भुरग्यांतले भुरगो सुद्दां म्हणत आसा की ताचो आदर्श आमी घेतलो. प्रधानमंत्री हे जे अग्निकांड जाला आरपोरा, ताजो इम्पॅक्ट कितें इलेक्शनान बीजेपीचेर जातलो अशें दिसता तुमकां? लोकांक आमकांय ताचे बद्दल खूब दुख्ख आसा. अशी घटना केन्नाच घडू नये. निष्पाप जिवाचे कोणें खेळू नये आनी अशें जावं नये. आनी त्या खातीर सरकारान जो मॅटर जो आसा तो इन्व्हेस्टिगेशनाच्या मोडाचेर आसा आनी सरकार तातूंत जो प्रयत्न करता ताका आमचो पूर्ण तेंको आसा. आनी सरकारान कठोर कारवाई करची म्हणून आमी पक्षान सुद्दां मागल्या. आमी ताचे कडेन उलयले आसा. कोणूच तातूंत भितर जो आसा तो सुटचो न्ही. तो केदोय व्हडलो जालो जाल्यार सुद्दां ताचेर कारवाई जावपाक जाय. इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसतना ताचेर हांव उलोवप समाज जायना. हांव सरकार न्ही, हो प्रश्न तुमी सरकाराक विचारा. पण पक्ष म्हणून आमची जी जबाबदारी आसा, लोकांचे प्रती भावना, संवेदना, हे सगळे गोष्टींचो आमी सरकारा कडेन सांगला की कोणूच जावं, तो केदोय व्हडलो जावं, तो खंय थायलंड न्ही, तो खंय आसा ताका धरून हाडूं. हे इन्सिडंटा लागून कोण जबाबदार? एक गजाल आसा, त्या हातून भितर सगळे आता चौकशीचे सगळे सत्तान भितर आसा. म्हणटकीर हो विशय आसा तो ड्रॅगन आमी तो तातूंत वचूं न्ही. जे आसात पळय ती नांवां खूब जाण आसात पळय, ती नांवां हांव आतां रिवील करपाक वचूं शकना, कारण हांव इन्क्वायरी ऑफिसर न्ही सद्या. पण म्हजी मागणी आसा, गोंय हें बरें भांगराळें नितळ गोंय, तें आमी सांबाळून दवरिल्लें आसा, अजुनूय आसा. गोंयान विकासय बीन जाय. गोंय स्वतंत्र जाल्लें तेन्ना 5,87,000 पॉप्युलेशन आशिल्लें. आज ते 15 लाख पर्यंत पाविल्ले आसा. तेही ताजोय विचार करा कोण आनी खंयच्यान येता. दीपक बाबान पयर म्हणलें नायट क्लब हे कंप्लिटली गोंयांत बंद जावपाक जाय म्हणून. तुमचें मत कितें? जरूर कायद्याच्या भायर जो कोण कितेंय करतलो ताका खंयच थारो दिवपाक जायना. त्या मताचेर तेय आसा, आमी आसा, सगळी जनताय आसा. हें कितें भोगभुमी न्ही, ही देवभुमी आसा, ती उरपाक जाय. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं.